2024 मुखेल वोल हाँ ताका तुमच्या हातीन गालीन जाल्यार तुम्ही माका किदें दिशात नियालाक आदार एक यादनीक आपल्या फिरगोजेच्या तोरणाट्यांक घेवन वेळेर भोवडेक वेता कांय तोरणाटे उदकांत पिवंक भितर सोदतात पूण दोग जाण लारांनी बुडूंक लागतात तेन्ना हो यादनीक आपल्याक ह्या सोमदिराच्या आदीन कोत्ता आनी ह्या तोरणाट्यांक वाटायतना आपल्या जिवाचो त्याग कोत्ता ह्या यादनीकान आपल्याक ह्या तोरणाट्याच्या जिवितांत एक उंचा मोलाचे स्थान जोडून घेतले इजायास प्रवादी सर्वेस्पराचो सेवक कोस्टाचे गीत गायता आनी शेकी ह्या कोस्टा वरवीं ताका बोरवासो आनी आत्मविस्वास फावो जाता भाग्योत माथ्यो आमकां जेजूच्या कोस्टा मोरणाची खबर सांगता हांव ताका तुमच्या हातीन घालीत जाल्यार तुमी म्हाका कितें दिशात हो विचार जुदास इस्कारियोतान मुखेल यादनीकाक केलो आनी जेजूचो गात घेवंक तयार जालो जुदासान पयशाचे आशीक आपल्या सोम्यांक गुरूक आनी इश्टाक विकून दिलो आमी आमच्या जिवितांत जायते पावट झोगडीं विस्वासघात आनी फोटींगपण अणभवलां आसतले कितलो राग उणेपण आमकां भोगले ना जायत जायते पावट आमी दुसऱ्या सवे अशेंच कोत्ताव तांकां आमच्या कोरण्या आनी उतरा वरवीं दुखयताव म्हज्याच फायद्याक लागून पेल्याक त्रासांत घालताव निचेव करुया म्हज्याच कोराब्यांत फामिलीच्या वांगड्या मोदे एकचार आनी सोंबून सांबाळून बरे गूण आपणावंक मागुया म्हजो थाराव पेल्याक फायद्याक पडटात तसले उपाय घेवंक वावुरतलीं